नोवेनाचे मागणी एव नोट होती सांगताना तुका उलोवंक आसलेल्यांचे चुचुरे कोत्तेले आनी उपद्र्यांक सांपडलेल्यांचे मोग कोत्तेले माई म्हज्या विघ्नाच्या बरान शेकून हांव तुज्या पांयां पडटां लालविकायेन मागून तुजे लागीं ह्या गरजेच्या वेळार म्हाका पाव म्हूण ओरे माये हांव कसले अडचणीक सांपडला तो आनी तुज्या आश्र्याकाल ह्या वेळार तूं म्हाका घे तूं वर्तताय माये एक देख आनी नमुनो क्रिस्तांव गोरेब्याचो चडशे गूण जे तुज्या गोरेब्यांत वसलेले तेच आमच्या गोरेब्यांत वचोशे कोर मोग गो बायले मोडे अडचण आडकुल्यांनी सोंसणीकाय बरी रीत रोबीस भुरग्यांक वावराचो मोग देवाचो मोग आनी भक्तीपणाची आपुरबाय आनी चडशे गूण जे गोरेब्याक कोत्तात संवसारांत सुकेस्त आनी देवाक मानतात तसलो म्हजे मागणे आनी गरज घाल तुजे तुवे भागीरथी आंगवत मोरे मुखार आनी तशेंच तें तूं घाल तुज्या नत्र जेजूच्या सिंहासना मुखार ताका मेळच्याक बरो फोड आतां हांव मागतां ती वस्त म्हाका मेलो सोड ताची पाट तूं सोडूं नाका पूण सोंपता आदीं मेलून घे म्हाका बाग एका दिसा पावच्या स्वर्गार तुज्या आनी मोरयेच्या आनी समस्त सांतांच्या सांगाता सासणाच्या सासणाक वाकाणच्या ताका आमेन हे बोरवे सांगताना आवय तिची जी वर्तता आमचे जिवीत आमचे अमृत आनी आमचो परमोसो विनोद कर आमचे पासून आनी आमी मागता ती वस्त आमकां मेलोशी कर हांगा तुमकां जाय तें मागचें हे बोरवे सांगताना आवय तिची जी वर्तता आमचे जिवीत आमचे अमृत आनी आमचो परमोसो विनोद कर आमचे पासून आनी आमी मागता ती वस्त आमकां मेलोशी कर हे बोरवे सांगताना आवय तिची जी वर्तता आमचे जिवीत आमचे अमृत आनी आमचो परमोसो विनोद कर आमचे पासून आनी आमी मागता ती वस्त आमकां मेलोशी कर सांतानाच्या मनाक एक आमचे बापा आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्याक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां दायनीक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन बरलेले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा ओचरे मगे तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेसू बागेची देवाची माय आमा प्या खातीर नोंदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार मोयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल सर्वेस्परा मुखार येयात
मोगानांचो 5वो दीस आयचो विशय आमकां उगडास करता सादारणा भाशेन देवा आनी मनशां मदें संधान करून जेजू गांवां दिवया. आयची इंतेसां मेळिल्लीं आसा एलियास एलिझाबेथ, लिली गॉइस, क्रिस्ली तेसेरा, जॉन मिशेल जेफ्रन, नीलकांत वेर्णीकर आनी लॉरेन्स टायल्स. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. तुमची पातकां करून घेवया. काळजांतान देवाचें भक्षणे मागुया म्हणून हांव पाटकी सगळीं म्हणुया. हांव बाकी सोदुदार देवा आनी तुमकां हांव मागयलो. म्हजो सगळें हांव जाणून सांगता, मनान चिंतून तोंडान सांगता, वाटेर आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो घोर अपराध. ह्या पासवाक सदांच सांगपाक बरें सगळें देवतां मागता आनी तुमकां भाव पडिलो. म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा खातीर प्रार्थना मागता. सोड पवित्रार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. कुवाळ्या बापा, तुज्या भुरग्यांचे तुजे दाळ दिश्ट घाल. तुजे कृपेचे देण्यानी तांकां अदीक अदीक भर. बाळतान गर्भशान आनी मोगान तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या अन्ना सदांच पाडून तांकां तीर आनी जागृत करून दवर. हें आमी मागता आमच्या सम्याक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी जो पवित्र आत्म्याच्या कोणान जियेता आनी राजत दवरिता देवा सासणाच्या सासणाक. आमेन. प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. तुजे पोरचे बोडी घेवन चोरवाक वच. ही परजाव तुज्या दायजाचो हीण. ती एकसुरी रावता एका रानांत आनी सोर भोंवती आसात मैदानां. पुर्वीच्या दिसांनी ती कोत्ताली तशें आतांय तिका पाशारांत आनी गिल्यादांत चोरवाक वचूं दी. इजिप्तांतलो भायर सरलाय तेन्ना तुवें गेलाय तशें आतांय आमकां विस्मितां पळोवंक निर्मी. तुज्या असलो देव आनीक खूंय आसत? तूं गुन्यांव काडून उडयताय, अपराध रोखडेच बक्षिताय. पोटान राग दवरिनाय, पूण दया करपान सदोसताय. आनीक एकदां आमची दया कर. आमचे गुन्यांव पांयां तळा वस्तून ताची फूट कर. सगळीं आमची पातकां दर्याचे कुडीक उडय. आमच्या पुर्वजांक मागां सोपूत दिलोय. ताचे प्रमाणे जाकोबा तुज्या विस्वासपण ओलीत कर आनी अब्राहमाक तुजी काकलूत दाखय. देवाचें उतरलें.
मातशें घडून ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा. ह्या तुज्या देशाचेर सर्वेस्परा तुजी कोंडवालायची नदर पडली. गुलाम जाल्ल्या याकोबाच्या भुरग्यांक तुवें सोडून परतून हाडली. तुजे परचेचे गुन्यांव तुवें बक्षिले. तिची सगळीं पातकां लिपून नाच केली. तुजो राग तुवें पयस केलोय. रागान जळटालोय तो तोंड जालोय. जबाब तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा. देवा आमच्या तारोका नव्यान आमकां सोडून एकठांय कर. आमचें कितें वायट दिसलां तें उपकार करून विसर. आमचेर रागाबरीतूच आसलोय सदांकाळ. पिणगेचे पिणगेन तापूनच रावलोय. जबाब तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा. नव्यान आमकां जीवन करचो नाय दुनिया. तुजे पोरचेक आनीक तुजे सवेक सोदोस दिवचो नाय. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोळेन आमची सोडवण कर. जबाब तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा. उदकाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्परा, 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 सर्वेस्परा. सोमी म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे ताय एकटोल्या. सर्वेस्परा, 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 सर्वेस्परा. सर्वेश्व तुमचे सवय आसूं. मातया परमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान. जेजू लोकां कडेन उलयता आसतनाच ताची आवय आनी भाव भयण भावून सोदली आनी बायल उबी रावन ताचे कडेन उलोवन सोदताली. पूण आपणाक ती खबर दितल्या लागीं उलोवन जेजून अशें म्हणलें, म्हजी आवय कोण, म्हजी भाव भयण कोण? आनी आपल्या शिसांक हात दाखोवन म्हणलें, ही आसा म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयणी. कोणूय सरकार आसत्या म्हज्या बापाची खुशी करता जाल्यार तो म्हजो भाव, ही म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी. भयणीनो, एक आवय हुस्को आपल्या भुरग्यांचो जेन्ना भुरगीं इस्कोलाक वतात जाल्यार आवय सकाळीं उठून तांकां तयार करता जेवण, उचाव, भाकरी. हे भाशेन तिका हुस्को आहा आपल्या भुरग्यांचो. जेन्ना भुरगीं इस्कोलाक पावना जाल्यार आवय भायल्यान रावता, आज म्हजी भुरगीं कित्याक पावंक नाय काय अशें म्हणून तिका हुस्को आहा काळजान, हुस्को ती दवरता. जेन्ना तिचो पूत सर्वीस करता कारवार आनी आदी हे भाशेन फोन नासले, चिटीक रावताले आनी चीट येयली म्हणटकच ही आवय चिटीचो उमोग घेताली कित्याक बरी खबर ते चिटीक मेळोंक. हे भाशेन तो हुस्को आसलो. तरेक पावट एक आवय परदेसांत वेताली. वेता आसतना तिची तिगाय भुरगीं पावोवपाक आयलीं एअरपोर्टार.
ल्हान भुरगे 7 वर्सांचे सुमार रडूंक लागले. सगळो लोक एकठांय जाला कित्याक रडटा काय म्हूण. पूण हे भुरगे मांयक आशयताले, मांय तूं वचो नाका, आमचे मदें राव. आनी तेन्ना ही आवय सोजमायता आपल्या भुरग्याक, तुका हांव चॉकलेटी हाडटलो, तुका बिस्किटी हाडटलो, हे भाशेन आपूण परतून येतली. आनी तेन्ना ही आवय म्हणटा, म्हजें काळीज घरान दवरून हांव येता. परतून ही घरा पावयता बापूय आनी भुरगीं. आनी हे भुरगे ल्हान सगल्याक सोदता. मान सांगलेलें काळीज दवरून घेता म्हूण. काळीज कुणीन हाताय एक विद्र मेळटा, विद्रांत तोरां मेवता, रेशाद केलेली, मसालो घातलेली. तेला काळे काळे म्हणटकूच गमना कितें तें. तेन्ना शिंच्याचो ईद काडटा आसतना ईद पडटा, फुलटा. बापूय त्या भुरग्याक मागता, कित्याक तुवें फोडला. आनी त्या भुरग्याक म्हणटा, ना, म्हाका मांय सांगलेलें काळीज दवरून घेता म्हूण, म्हाका दिसलें त्या इद्रांक काळीज जाला म्हूण. तर ह्या भुरग्यांक गुन्यांवकारी न्हू. बापायन ताका मारलें. उपरांत बापाय गमून आयलें, आपण कित्याक मारलें, भुरग्याक कितें घडलें तें. तर हुस्को आवयचो. तेच भाशेन जेजू 12 वर्सांचो जालो तेन्ना वर्साच्या वर्साक पास्काचे परबेक वेताली. चवथ ती वेताली. परत येता आसतना जेजू ल्हान जालो. सोदूंक लागली. पयशे ताका म्हजो पूत तांकां मेवलो. लोकां मदें दोतोरां मदें बसलोलो. तांच्या मागणेक तांची शिकोण आयकतालो. शीस म्हणटा, तुजी आवय तुका मेवोंक आयल्या. आनी जेजू म्हणटा, जी कोण देवाचें उतर आयकतात, पाळटात, ती जावन आसा म्हजी आवय, म्हजी भाव भयणी. तो जेजू पयलें मोग जेजू देवाच्या उतराक दिल्लें. आनी हेच खातीर जेजू तांकां उगडास करता. जी कोण देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात, ती जावन आसा म्हजी आवय, म्हजी भाव भयणी. पूण जेजूच्या आवयक हुस्को आसलो आपलो भुरगो पावूंक ना म्हूण. हुस्को दवरून ती आपल्या भुरग्याक वेंग मारता. पुता, तुवें देवाची खुशी केली, देवाचें उतर तुवें आयकलें आनी हेच देवा उतर आयकून तुवें आमकां सोजमणी दिली. तर आमी देवाचें उतर आयकता. देवाचें उतर आयकून देवाच्या उतराचो फळ काडुया. जशें पयलीं जेजून आपल्या आवयक सांगलें, पयलें मोल दिलें, तेच भाशेन आमी देवाच्या उतराक पयलें मोल दिवया. तेच भाशेन सांगताना हेच भाशेन देवाच्या उतराक मोल दिताली. आपल्या दुयेंत ती शिंकयताली मागणी, आपल्या नातवाक शिंकयताली. आनी आज ती आमी जाणा, आमचे सर्गीची आवयची आवय, तिका ग्रँड मादर म्हणटा. आनी ग्रँड मादराक दीस भुरगीं पाळटा. दोतनीची भुरगीं एकठांय जावन आदी गोळेक करिनासलीं, फकत पांचसो मायचो दीस करतालीं. आतां ग्रँड मायचो उगडास करता. तर ग्रँड माय फांक्यान घेवन आपल्या भुरग्यांचो मोग आनी आपुरबाय करता आपल्या नातरांचो. तर आमी आमच्या आवयाचो, आमच्या ग्रँड मायचो उगडास करुया. देवान आमकां ही भशेन 6 दानां दिल्या. तिका देवान व्हडलें बाप दिलें. एक देणेक फावो केलें, जाका भुरगें ना त्या भुरग्यां मागोन घेवन. आनी लोक हांगा येतात तवशे घेवन आनी म्हणटा, हें तवशे घे आनी म्हाका भुरगें दी. तर जायत्या जाणांची हांवें ते शाळटी पावयल्यात. तर भायगोत हांगाचे मजतीन जे आमी कितें मागता तें फावो कर म्हूण आयशे आमी साथ मागली. असो तुकी खंयची जेजू मुखार दवरुया. जायत्यो आमकां गरजो आहा, जावं कुडीच्यो जावं आत्म्याच्यो, तो देवा मुखार घालून त्या मागण्याक मागल्या. ह्या गवळीक वर्सा दोरेको याज्ञिकान आपल्या हातांत घेतलेल्या जबाबदाऱ्यो ल्हानविकायेन, मोगान आनी उर्बेन पालूंक बापाचें बळ आनी कृपा ताका मागुया. तुमी म्हजे गोवाय. हो जेजूचो संदेश घेवन आमच्या फुडल्या वावराक खांत मारतना सांगतना भाशेन आमकां मोगाल, दयाळ आनी सेवे चाकरेची मनशां कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. आयच्या संवसारांत कोरोना पिडेक लागून जायतो लोक कश्टावता, जावं घरांनी वो हॉस्पिटलांनी. ह्या लोकांची परिस्थिती समजून
घेवन तांचे सोबे आमची मुनिसिपलाची जबाबदारी बरे तरेन पाळून आमकां जबाबदारेची मनशां कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. सांगतना भाशेन आमच्या आवय बापायनी आपल्या भुरग्यांक कोरी आत्मीक रेस्काय दिल्या तत्वां वरवीं तांकां वाडोवन तांची मनां उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया. ह्यो सगळे वीस रावून आमच्या काळजान मोलांची मागणी आहा ती आमी जेजू मुखार घालुया. घरच्या भांगरी पासत पिडेंत आहा, दुखांत आहा, कुश्टांत आहा, हॉस्पिटलांनी आसा, आजिलांनी आसा. मागुया ही पिडा पयस जावंक आनी आयच्या इतिहासा पासून प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा, ह्या संवसारांत आमी वाडसूर एका गांवांतल्यान दुसऱ्या गांवांक आमची वियाज करता. तो तूं आमकां राख आनी सांबाळ जे आमी कितें मागना तें फावो कर म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं. बिटोनीच्या वेळार गायन करूया आमची पोळे वर्ताना. म्हज्या बाबनीनो, म्हजें आनी तुमचेंय बलिदान सर्व पिडार देवा बाबाक मानता तसलें जावन मागात. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे भविश्य सभेच्या हाताबाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेश्वरा, आदी मागा वेगवेगळे भोजन तुका भेटो तुजे प्रोजेक्ट तुवें फॉर्मायलाय. त्यो सगळ्यो आतां सोंपोवन जेजूच्या एकाच बलिदानांत तुवें सुकून नायक पावयलोय. तो जेजूचो योद आज आमी तुका भक्तीन गोपोवन गोमता. तो दयाल तूं मानून घे आनी जशें पुर्विल्ल्या आदलाच्या देण्याचेर तुवें आशिर्वाद घालय तशेंच आतां आमची जोड एकल्यान केल्ली भेटोवणी पवित्र कर आनी ती समेस्तांचे सळवणी फायद्या जावनी क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं, तुमचे आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सर पोरवेदारांनी सासनाच्या देवा, सर काळ्यांनी सर उतान जेजू क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं आमी तुका दिनवासू पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताच्या मरणाक समर्था. जिव्या पाडटान ताच्या पुनर्जन पडपड करता. तिरबळ वचन ताचे मळ दोण्याक राडटा. देखून आतां देवदूता आनी ममता सांगाटी निरोतरी आमी तुजी स्तुती गायता.
बापा खरंच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंद्याणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी अगोद आपलेच कुशीन कुश्ट मोरून सोसूंक वेचे आदी ताणें उदक घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो प्लास्टिसांक दिलो आनी मोडले तुमी समेश घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची फुडें जेवण जातूच ताणी काच घेतली तुका नव्यान दिन बसून ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडले तुमी समेश घेयात आनी आदले पिया ही म्हज्या रगताची काच नव्यानी सासती करोडाचे रगत पातकाचे बोगसणे मेळटा तुमचे पासून आनी समेश मनशा पासून ते बरो केले हे म्हज्या उगडासा करा भावार्थाचो गूढ वर्ग तूं बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तपणी उगडास करता आनी ह्या जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फाव गेले देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्याक आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता ताचे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पोमेज सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमचे भाग्यवान बापाक फिलिपनार आमच्या गवळी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरबसो करून मेळ्यात ते आमच्या भावण्याची काकूत कर तांकां तुज्या इश्टागोदीक मायल्यान समेस्तांक तुज्या पोरजोडीत तुका मोडपणेन पावून आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अकवाड मारे दाचे माये सांगाटी ही सपोती भाग्यवान तुझे भाग्यवान दोन उतां सांत देवात आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर शासनाच्या सुखांत आमकां वाडो दी तांचे संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू पवित्र आत्म्याच्या कोणाय सर्व उद्गदार बापा सर्व दोगांनी वैभव तुका शासनाच्या शासना जेजून आमकां मागत शिकयलां म्हणून हेच मागणें आमच्या घराब्यान आवय बापाय शेपाय शमान शिकयलें तें मनान धरून आमचे बापा म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र आसा तुझ्या राज्यांत आय तुजी कशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जा आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या पुजिता तशी आमची पातकां बगोस
आनी आमकां दायनीक पडूंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सहज काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबंदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान हातरायता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोड पथकांतली सुटोय खचूर आकारली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सव्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुदांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या वार्तेचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजू चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सभेची शांती सदां काल तुमचेय सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती दी. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. तो जेजू जेन्ना कुसार उमकोडटालो तेन्ना तांची आवय आसली तेन्ना आवय तो गोठाय बोवाळ दिता. होच तो जेजू आमच्या काळजांनी येता. जी कोण जेजूक बोवाळतान घेतात ती खरें सुवात. सम्याक तुजे तुजे म्हाका फावना तुजे काजरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसादा वेळार गायन करूया. हरे पर्वतार आमी. Elias Nobisarki, ओत्मीक कुमण्याचे मागणे म्हज्या जेजू हो पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे बोव मोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे चडशिलो कर सरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्याचे माय मोगाचे दिश्ट घाल. स्वर्गीच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्यान घरांतल्या पातकी जिवीत हाडून तुज्या भुरग्यांक सोबतात असलें नवें जिवीत धरूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. सोर पोरबिला देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशिर्वाद घालूं. वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वळखकार. साताना तुझा उगडास करता. आमी तुका स्तुतिता. देवाची कृपा करता.
विनोदी कोर आमची पासल बायकोन साताना प्रार्थूया सर्वेश्वर आमच्या पूर्वजांच्या देवा अर्घ्यान जोगी आनी आनंद मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताच्या आवयचें बापून आवय तुवें केली ताचो आनी आमच्या जोड्यांतल्या पूर्वजांचो मनान आनी मोगान उलोस करून आमकां तुका दिन वाचता ताच्या मागण्यान देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपणाक पाळो दिवं उदाक मनान तयार करून आनी तुवें तुजे पोरजेक पासायतला सोडवून आमा समेस्तांक मेळोवन नम्रतान आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं देव सदा संभाळ तुमचे सोबे आसूं